कवितेचे नाव व्हडें. रातीच्या ह्या तुडुंब भरिल्ल्या काळख्या उदकांत उदेल्ली ही चंद्राची केर म्हाका व्हडें कशी दिसता. चल चल बसुया आमी ह्या व्हड्यांत, दोगांय धोलत सपनेवया, पळयत रावया एकामेकांच्या दोळ्यांत. तरंगतना अनंत काळाची सपनां रातीच्या ह्या तुडुंब भरिल्ल्या काळख्या उदकांत. थंय कांय तळपां थंड पडून आशिल्लीं, थंय काळी किट्ट. कांय तळपां थंड पडून आशिल्लीं, थंय काळी किट्ट. केन्ना काळा तीं धगधगतलीं उज्यान रसरस्त्या लावा भशेन. कांय उतरां ओग्गी पडून आशिल्लीं, थंय काळजांतल्या काळखांत. कांय उतरां ओग्गी पडून आशिल्लीं, थंय काळजांतल्या काळखांत. धगधगून देवलीं कागदार एक दीस नकळत. मागीर दीस, म्हयने, वर्सां गेलीं. वर्सांची वर्सां वचून काळ गोठेवन थंड पडलो. मागीर मागीर कागद कागद उरलो ना, उतरां उतरां उरलीं ना. कागदाची जाली भूंय, कागदाची जाली भूंय. उतरां ते भुंयेच्या पोटांतली ऊब घेवन सरलीं वयर झाडां जावन. तेन्ना थंय मळब तांची वाट पळयत जागें आशिल्लें. तेन्ना थंय मळब तांची वाट पळयत जागें आशिल्लें. वर्सांची वर्सां सूर्यचंद्राक गोपांत धरून. फुडली कविता तरंगतना. होडयो तरंगत आसा दर्यांत, होडयो तरंगत आसा दर्यांत. हांव तरंगत आसा तुजे वेंगेत आनी काळखाचे वेंगेत तरंगत फुलारून आयल्या रात. हो काळ व्हांवत आसा उदक जावन, हो काळ व्हांवत आसा उदक जावन. काय रावला गोठेवन दर्याचे वेंगेत होडयेवरी. ताजी मात लेगीत लागना सुलूस. तरंगतना होडयो तरंगत आसा दर्यांत, होडयो तरंगत आसा दर्यांत. सावळ्यांची एक भास. सावळ्यांची एक भास आसता आभासाची. सावळ्यांची एक भास आसता आभासाची. सावळ्यांची एक सळसळ आसता झाडपिकी. तरल जायत रावतात सावळ्यो काळश्यो उदकांत. तरल जायत रावतात सावळ्यो काळश्यो उदकांत. जशें तूं तश्यो सावळ्योय पळयतात आपलें रूप पाणयाच्या हारशांत. आपालिपा खेळत रावतात सावळ्यो, आपालिपा खेळत रावतात सावळ्यो उजवाडा कडेन मुदयाळ्यो. केंसांत तुज्या मुदयाळ्या रावल्या घुस्पून सावळ्यांनी म्हजी रात. केंसांत तुज्या मुदयाळ्या रावल्या घुस्पून सावळ्यांनी म्हजी रात. सावळ्यांची एक भास आसता आभासाची. सावळ्यांची एक सळसळ आसता झाडपिकी. फुडली कविता चित्रलिपेचे भाशेंत. भुरगीं वणटीर काडटात चित्रां, भुरगीं वणटीर काडटात चित्रां. काडटात हात, काडटात पांय चित्रांक. आनी चित्रां चलपाक लागतात हातपांय हालयत वणटी वयल्यान. तीं भुरगीं ते भुरग्यांचे सानुले हात, तीं भुरगीं ते भुरग्यांचे सानुले हात. आनी निश्चेश्ट अचेतन वणटीक हुंसाण जिवसाण हाडपी चित्रां झळकत रावतात म्हज्या दोळ्यां सामकार. उलयतात म्हजे कडेन, उलयतात म्हजे कडेन. आमच्यो मदल्यो सगळ्यो वणटी मोडीत चित्रलिपेचे भाशेंत. भुरगीं वणटीर काडटात चित्रां, भुरगीं वणटीर काडटात चित्रां. फुडली कविता कागदा वयलो चंद्र. तूं उडय पिंजून कागद, तूं उडय पिंजून कागद. त्या कागदा वयलो चंद्रूय उडय पिंजून. तुका जाय जाल्यार कागदाचो समजून. तूं उडय पिंजून कागद. त्या कागदा वयलो चंद्रूय उडय पिंजून. तुका जाय जाल्यार कागदाचो समजून. पिंजल्यार लेगीत तो उदेतलोच मनात तुज्या म्हज्या परतो परतो. पिंजल्यार लेगीत
तो उदेतलोच मनात तुज्या म्हज्या परतो परतो कागदाची गुठली करून उडोव येता. कागदाची गुठली करून उडोव येता, चंद्राची गुठली करतलो कोण? कागद आसा सुको सुको, भिजून जाता ओलो ओलो. चंद्रय आसा सुको, निबर आनी फातराळ. चंद्रय आसा सुको, निबर आनी फातराळ. आता चंद्राच्याय दोळ्यांत उदक पाजरता खंय? आता चंद्राच्याय दोळ्यांत उदक पाजरता खंय? तूं उडय पिंजून कागद, तूं उडय पिंजून कागद, त्या कागदा वयलो चंद्रय उडय पिंजून, तुका जाय जाल्यार कागदाचो समजून. मुयांची कविता. सपनांत येतात मुयो म्हज्या आनी म्हजी चिंतनां मुयेतात. मुयो येतात, मुयो वतात, मदींच हांसतात, मदींच थांबून एकामेकांचो उमो घेतात. हांव चिंत्तां, खंयच्यान येतात काय ह्यो, खंय वतात काय ह्यो, कितें सांगूंक सोदतात काय ह्यो, कितें उलोवंक सोदतात काय ह्यो, कोणाचो मोग करतात काय ह्यो मुयो. मेरे वयल्यान सवकसायेन चलपी मुयांची ही काळी काळी पावलां हांव पळयतां. मुयांच्या पावलांनी हांवूय ल्हवू ल्हवू तांच्या सांगातान चलूंक लागता. मुयांची मोनेळीची भास, काळीज पिशी सपनां हांव समजूंक सोदतां, म्हज्या उतरांनी उक्तावंक सोदतां. म्हजे कडेन एकसारक्यो पळयत पळयत दोळे बारीक करीत हांसतात मुयो, आनी हांसता हांसता अचकीत तांचे दोळे भरून येतात. घळ्ळ करून तांच्या दोळ्यांतल्यान गळूंक लागतात दुकां. म्हजी न्हीद खळटा, मुयांच्या दोळ्यांतल्यान गळटात दुकां. गळटा गळटा जायत रावतात व्हड व्हड, पृथ्वीच्या आकारा येदीं व्हड व्हड. आनी म्हज्या पांयापोंची भूंय गदगद हालपाक लागता, आनी म्हज्या पांयापोंची भूंय गदगद हालपाक लागता. म्हजे हात पांय गळसणपाक लागता. म्हज्या काळजाचें उदक उदक जाता, म्हज्या काळजाचें उदक उदक जाता. खंयच्यान तरी अचळय रीग काडीत म्हज्या सपनांत येतात मुयो. खंयच्यान तरी अचळय रीग काडीत म्हज्या सपनांत येतात मुयो. कच्च करून आपलें काळीज तोडून दीत म्हणटात म्हाका, आमच्या सांगाताक यो, आमच्या सांगाताक यो. आनी निमाणी कविता. आवय. पयलेंच चोखलें उतर हांवें दुदाचो थेंब कशें. पयलेंच चोखलें उतर हांवें दुदाचो थेंब कशें, आनी म्हजें काळीज जालें आवयचें. जंय जंय दवरलो पांय रावली फुलत थंय थंय भुंयफुलां. जंय जंय दवरलो पांय रावली फुलत थंय थंय भुंयफुलां. जंय जंय थिरायले दोळे दिसत रावली म्हाका थंय थंय सपनां. जंय जंय थिरायले दोळे दिसत रावली म्हाका थंय थंय सपनां. आतां हांव गाढ न्हिदेंत आसा, आतां हांव गाढ न्हिदेंत आसा. पळयता सपनां आवयच्या काळजाच्या दोळ्यांनी. गाढ न्हिदल्या उपरांतूच आवयच्या काळजांत फुलतात सपनां. गाढ न्हिदल्या उपरांतूच आवयच्या काळजांत फुलतात सपनां.